देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. दावीद देवाक विश्वासी रावले बरी सलमांव देवाचेर आपलो संपूर्ण भावार्थ दवरिना आनी तो विश्वासी राविना. सलमांव आपल्या उतार प्रायेर पावलो तेन्ना ताचें काळीज परक्या देवाशी पडटा. मुर्ती पुजा करता आनी तांची सेवा करता आनी तांकां बलिदानां भेटयता. देखून सरस्पर सलमांवचेर रागार जाता. कित्याक 2 फावटी सरस्पर ताका प्रत्यक्ष जाल्या उपरांतय ताणें अन्य देवाची सेवा करूंक आड व्हरलें ना. सरस्पराचो आदेश पाळलो ना. देखून सरस्पर सलमांवक म्हणटा, तुवें अशें केलां देखून आनी म्हजो सल्लो आनी तुका हांवें दिल्ले आदेश पाळूंक नाय देखून हांव तुजी राजवटकी काडून घेतलों आनी तुज्या सेवाकाक दितलों. तुज्या बापायक दाविदाक लागून हांव तुज्या जिवान काळांत अशें करचो ना. बगा तुज्या पुताच्या हातांतल्यान ती काडटलों. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव विश्वासी जावन आसा. देव विश्वासी जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. देवान आमकां दिल्लें तें मोनियारपण प्रत्येक रितीन आज मोनियारपण घेतिल्ल्या म्हाका आनी तुका. देवाची शुभ वार्ता प्रगट करतल्या म्हाका आनी तुका. आमचे थंय आसलेलीं टॅलंटां, आमचे थंय कितेंय आमकां देवान दिताना कितेंय आमचे ग्रेस्तकाय पळोवन आमकां दिवनातली, आमची जानवाय पळोवन दिवना. बगार ताची काकूळट आनी ताची कृपा पळोवन आमकां एक मोनियारपण दिल्लें. आनी हें मोनियारपण देवाच्या सेवेक, क्रिस्ताच्या सेवेक तें दिल्लें. आज आमी पळयता सलमांव राय तें उगडयता. दावीद विश्वासी रावले बरी तो विश्वासी रावाना. ताच्या बायल्यांक लागून ताच्यो बायल्यो ताका अन्य देवाशी ओडतात, ताचें काळीज ती ओडतात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमचें काळीज ह्या संवसाराच्या आशे पाशेक, ह्या संवसाराच्या ग्रेस्तकायेक, स्थानमानाक, पयशांक जर तर ओडता जाल्यार आमी देवाक अविश्वासी जाता. देवान आमकां दिल्लो सल्लो कितें आसा तें मोनियारपण आमी न्हीद जावन आमी विसराता. आमकां देवान दिल्ली मोनियारपण क्रिस्ताची शुभ वार्ता प्रगट करूंक, क्रिस्ताक प्रगट करूंक, हर एकल्यानी सासणीक जिवी जोडीचे म्हणून बापाची आशा आसा. हें आमी विसरूंक नजो. आनी जर तर आमी शुभ वार्तेन जर तर पळोवंक गेल्यार त्या कानागारनाचो भावार्थ, कानागान स्त्रियेचो भावार्थ, ती सोम्या सरच्या पांयां चडोवन पडटा आनी म्हणटा, म्हज्या धुवेक देंवसार लागला, तूं येवन तिका सोडय आनी आपड. आनी ती तेदाळ जेजून तिका सांगची ती उतरां. सुन्याक भुरग्यांचे उंडे सुन्याक दिवंक जायनात. पूण ती म्हणटा, वय सोम्या, वय धन्या, तुवें सांगचें सामा. पूण भुरगीं मेजा भोंवतणी खाताना ते पडले कुडके ती सुणी येवन खातात न्ही गी. आनी असली जाप पळोवन जेजू तिका सांगता, वच, तुजी धूव बरी जाल्या. आनी ती वेता. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या स्त्रियेचो भावार्थ एक न्हीद जावन आमी पळयता हिचे थंय आसलेलें खालतेपण, एक भावार्थ आनी दुसरें एक खालतेपण. मोनियारांक खालतेपण मस्त गरजेचें जावन आसा. आमी खालती जायचे मोगाच्या भाव भयणी. हर एका वेळार देवाच्या उतराक आमी खालती जायचे, क्रिस्ताक आमी खालती जायचे. देवान आमकां दिल्लें मोनियारपण हांवें आनी तुवें जागृतायेन सांबाळूंक आसा. एक बापूय जावन, एक आवय जावन आमी सांबाळूंक आसा. आनी पळया, असलो भावार्थ आमकां जायचे. क्रिस्त सर्वस्व, क्रिस्ता थंय सगळें आटापूण आसा. आनी जर तर आमकां देवान जेजू क्रिस्ताच्या त्या मरणा जिवानपणा मुखांत्र आमकां सरकार एक अविनाशी आई-बाबीन आनी भावान आतसल्या दायजाक आमकां आयती केल्यात, हें आमकां कळी जायचें. देखून हो आमचो भावार्थ बुटाक घालून व्हरून पळयल्या नश्वर भांगारा परस चड मोलादीक जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावच्या वेळार आमकां हो भावार्थ जावन आसा. कीर्त मान आनी ओगलापान दिता. देखून हो भावार्थ आमी सांबाळून दवरूंक आसा. हें मस्त गरजेचें जावन आसा. आमेन.